आताच म्हणजे गोवा कुमकार संघर्ष समितीचो कोऑर्डिनेटर बाब दिपेश नायकान तुमकां म्हणा हांव समितीचो स्पोक्स पर्सन संतोष मांद्रेकर. आताच जाणी माझ्या कोऑर्डिनेटर म्हटलं की हे 35,000 स्क्वेअर मीटर जे प्रायव्हेट आपलो हे आसा फॉरेस्ट आसा खरें म्हणजे हे गजालीचेर एक दूख दिसता की दोग जाण आमदार हांगर आसात. एक मिनिस्टर आसा आनी दुसरो आमदार आसा. एक रुलिंगान आसा दुसरो ओपोजिशनान आसा. मिनिस्टरान हाचेर ताबडतोब एक्शन घेवपाक जाय आसली. अरे उजो लावप आनी तुमी आख्खे दोंगर काबार करप हें कितें चलना. तुका प्रायवेट जरी आमी म्हटलें जाल्यार तुका प्रायवेटान तुका उजो लावपाक परमिशन दिवंक ना. तूं फाल्यां तुज्या प्रायवेटाक लायतलो दुसरे ठिकाणी तुमी आमच्या सायटीक जागा आसा ताकाय उजो लायतलो. उजो लावपाक तुका परमिशन दिला. तुवें जेन्ना ही प्रॉपर्टी घेतली तेन्ना तुवें उजो लावपाक घेतलेली आनी हें जें कितें फेन्सिंग केलां पळय तें ताबडतोब तेणी काडपाक जाय. हे येदो व्हडलो दोंगर बरो नॅचरल आमचे गोंयचे हे येदे व्हडले नॅचरल पळोवपाक कितले बरें दिसता पळय. आमी आतां हांगर येयले काण्टा खाली बरे नॅचरलाचे बरे गजाली आमी करतात आनी तुमी फेन्सिंग लायतात. हांगर हे सगळे जनावरांक चरपाचे दोंगर हे लोकांक आनी मनशाक न्हू. हो जो कोणी घेतला प्रायवेट पळय तुका रावपाची जागा न्हू रे ती. ही जनावरांची तूं जनावर जालो हांगर रावपाक. तर हे प्रकरण जे पळय आसा प्रायवेट फॉरेस्टाचें 35,000 स्क्वेअर मीटर काबार करपाचें आतां कितलीं वर्सां जालीं चालू आहा. स्टेप बाय स्टेप म्हणल्यार लास्ट वर्सा सुद्दां आमी हांगा आयिल्ले आनी पळयलें की बाबा जो कोण ओनर आहा पळय तो डेलिबरेटली कितें काय म्हळ्यार उजो घालून हें म्हळ्यार इतलें डेन्स फॉरेस्ट जें पळय आहा तें काबार करपाक सोदता. आनी ह्या वर्सा ताणें तेंच केलें आनी ह्या वर्सा मातशें कितें मातसो एक इम्प्रुवमेंट केला आनी हें फेन्सिंग घातलां पळय. सो हें फेन्सिंग घालून ताणें एक रिस्ट्रिक्शन केलां आख्खे जे कोण आपले जे पळय कोण पाथवे येताले वयताले पळय जे पळय आपले वाटेन ट्रेडिशनल पाथान तेंय बी काबार केलां आनी फेन्सिंग घालून हांगा जे पळय जनावरां बी रावतालीं पळय तांकां एक बंदिस्त करून दवरल्यात कळ्ळें तुका. आनी भितर वचपाक कांय ना आनी वाटूय ना आनी कांय ना कळ्ळें तुका. आनी हें एक डेड ट्रॅप करून दवरलां जनावरांक. आनी हे जे तरेन आतां ते उजो घालून हें नश्ट करपाक सोदतात काबार करपाक सोदतात एक इट इज अ क्लियर सिग्नल. जशें आमी सर्वण कारापुरा पळयलां पळय तेंच हांगा जालां. आमी सर्वण कारापुरा गेले आनी त्या लोकांनी आतां एक स्ट्रायक केला कळ्ळें तुका. आतां 20-22 दीस जाले ते थंय बसल्या. तर म्हाका दिसता की असलें समज म्हणटा नाशाडी जाता जाल्यार आमच्या गांवच्या लोकांनी पोमोरफेकारांनी एक माटो घालून बसचें पडटलें. कारण हें सुरवात जाल्या आतां ऑलरेडी 35,000 स्क्वेअर मीटर. पूण हे 35,000 करून जें कितलें आहा पळय प्रायवेट डेन्स फॉरेस्ट आहा तें काबार करपाचो एक घाट हें एक एग्जाम्पल सेट केलां. सो हांव पोमोरकारांक एक रिक्वेस्ट करतां, साल्वादोर देमूनचे पंचायतीक रिक्वेस्ट करतां आनी सुकूरच्या पंचायतीक रिक्वेस्ट करतां की हे तिनी पंचायती आहा त्यो लागून आहात तेकून आहात. सो हें कितें आहा तें सगळें तिनी पंचायतीच्या लोकांक आनी आमचे जे पळय कोण आहात न्हीज गोंयकार जे हांगा कितें वयतात भितात आनी आपलें बीक काडटात तांकां जबरदस्त फटको बसपाचो आहा. आनी आय रिक्वेस्ट द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की बाबा हें फेन्सिंग केलां तें इलिगल केलां. हाका फेन्सिंगा अशें प्रायवेट फॉरेस्टा अशें फेन्सिंग करपाक मेळना. आनी समज म्हणटा जाल्यार ताणें पंचायतीन कित्याक म्हळ्यार आपोवपाक जाय हाका शोकॉस नोटीस काडपाक जाय की बाबा कशें कितें फेन्सिंग जालें तें. The voice for Coin.